चढ 1-2 मिनिटं तितलेच जाता ते मातशें दाखय. Happy India. Police. वाले असते नियर विक्रम क्लोजला आमची सगळी सोडून लावले विटाला म्हणजे ये India. आंटीवर लसन सामान गेलंय. माझे नाव दुर्गेश शिरोडकर. हांव हँडमेड कार्पेंट्री करता. जाली कितली वर्सां आमी वास्को सप्तकाक प्रत्येक गोंयभर आमी आमचे फर्निचर घेवन भोंवतात. आमी आयज वास्को जाले ते बरोबर आमी पणजे वयतले. आतां परिस्थिती अशी जाल्ल्या की जायते कॉम्पिटिशन जाल्ले कारणान आमचे फर्निचरा डिमांड दिसान दीस कमी जायत वयता हँडमेड फर्निचराचो. तेच बरोबर गेल्या वर्साक जेन्ना प्रमोद सावंत जेन्ना वास्को सप्तका येयल्लो आनी तेन्ना तेणी चणेकार खाजीकार हांकां रिबेट दिवन तांकां फेरयेचे सोपो हो सामको कमी केल्लो की मिनिमम केल्लो. तेच भशेन हांव आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की आमी बी हँडमेड आहा की थोडेच जाण उरलेले आहा की तांकांय तुवें अशेंच हें करून हो हँडमेड एक आमचें ट्रेडिशन हें चलता तें आमकां मुखार दवरपा खातीर तेणी आमकां हेल्प करचें. तेच बरोबर कितें जाल्लें आहा वर्सान वर्स आमी दादले मनीसच फर्निचराक येताले. ओन आमच्यो बायलो मनश्यो एक 4-5 वर्सां जाली बायल मनश्यो बी ते हितून काम करून मुखार सरलेली आहा की हें फर्निचराचें ट्रेडिशन अशें दवरुपाक आमकां गव्हर्मेंटान सपोर्ट करचो. आनी तेच बरोबर ओनू आमकां की जी फी वाडयल्ली आहा ती आमी फाल्यां आमचे हांगसरले आमदारा कडेन आमी वचपाचें आहा फाल्यां सकाळीं. तेणी आमकां तो आमकां अशेंच आसवा तो जेन्ना मडगांव SGPDAचो चेअरमॅन आशिल्लो अशेंच तेणी मडगांवची फेरी आमकां कमी केल्ली की आयज आमी तेज्या गांवांत येयल्ले आहा. आमकां एक आस आहा की तो जरूर कमी करतलो. तेच बरोबर आमी प्रमोद सावंता कडेन मागता की आमकां पणजे जी फेरी खूब म्हारग पडटा ती आमकां कमी करची आनी हेजे मुखार आमकां हें ट्रेडिशन वाचून दवरुपाक जें उरलें ट्रेडिशन जें फिशरमॅन जावं दुधकार आहा जावं सगळे हांकां जी हें दिल्ली आहा तीच आमकां ही दिवची आनी आमची ट्रेडिशन हें चालू दवरचें म्हणून. हांव शराफत आनी हांव मडगांव नावेली धर्मापूरचो आनी ह्या धंद्यान आतां म्हाका एक 30-35 वर्सां जालीं.
हांव गल्फ वॉरांतल्यान येयल्लो 92 तेन्नासून ह्या धंद्यान इनवॉल्ड आसा. आयज मेरेन हे धंद्याचेर हांव जियेता आनी म्हाजो संवसारूय म्हजी घरदार आनी भुरगींपणां हे धंद्याचेरूच सांबाळटा. आनी हो ट्रेडिशनला भशेन आतां ट्रेडिशनलूच हो धंदो आनी आमी हातीन करता. आमचे कडेन व्हडलो मशिनरीचो प्लांट ना, पूण हांव हे कमिटीन मेंबर आसा आनी ही कमिटी कशी डिसिजन घेता ते प्रमाणे हांवूय चलता. तेचे हांव सगळ्यांक घेवन चलता आनी आमी एक सगळे मेळून एक डिसिजन घेता कितें करया आनी कितें नाका तें. आनी आमचो लिडर आसा जो की गुप्तादो बाणावली, तो कितें सांगता तेका आमी फॉलोअप करता. आतां आमकां आमचो प्रश्न हांगा असो आसा की दिसान दीस ही आमची रेट वाडत वयता. म्युन्सिपाल्टीची जावं सोफ्याची जावं ही रेट वाडत वयता. ती रेट आमकां इतली टफ जाता की आमी ताका मॅनेज करूंक शकना. आनी सर सांगता, प्रमोद सर सांगता की हो धंदो ट्रेडिशनल धंदो भायल्या लोकांनी टेक ओवर केला अशी आमचेर आतां अशी परिस्थिती येयला की टेक ओवर आमकां सोडून दिवचो असो दिसता. जेन्ना धंदो तसो जाला आनी आमकां सोडून दिवचो दिसता तेचो फायदो भायले घेता आनी तो मागीर तो टेक ओवर करता. आमकां जर गव्हर्मेंट जर बरे भशेन जर फेसिलिटी दीत आनी आमकां फक्त ट्रेडिशनल ह्या फेरयेच्या धंद्याक जर आमकां बरे भशेन फेसिलिटी दित जाल्यार आमी एका दुसऱ्याच्या हातीन जावंक वचपाक दिवचे ना. आमी सांबाळटले, आमी कंटिन्यू करतले. मारियो फर्नांडीस, हांव कार्पेंटर, ओरिजिनल कार्पेंटर. हांव हातीन काम करून वेपार घेवन येता. आनी दुसरें म्हळ्यार न्हू आमकां मडगांव फेरेक न्हू जायते डिस्कावंट दिला. ते भाशेन हांव मागोता हे पाटी हिंगा आमकां वास्कोय डिस्कावंट दिवचे म्हणून. आनी चड कोण प्रमोद सावंता मागता आमी हातीन काम आमगे घरा कोयेन चोय आमी हातीन काम कोताय आनी फेरे हाड आमी वेपार रिंगताय. गेलते पाटी आमकोडे दिलो गेल्ले 850 रुपया रनिंग मीटर आनी जे 1000 गार्बेज गेल्ली. हांवें सांगलेलें ऑफिसराक आमी गार्बेज कोन आमी लागता कुडक देखून आमी घार घेवन वयताय. वेपार उरता तितलो आमी घार घेवन वयताय. आमकां गार्बेज कित्याक घेवपा जाय काय म्हणून. आनी दुसरें म्हळ्यार न्हू इन्शुरन्स केलो तेणी 150 रुपया. हांव पयशे भरूंक गेलोलो, हांव पयशे भरून आसून येयला ऑफिसराक झोकोण. कितें आमी हातीन होममेड कोताय. हांव कार्पेंटर आनी हांव कमिटीचो मेंबर, हेजो सगळे आमी कमिटीचे मेंबर. हांव मागोता प्रमोद सावंत तुमी आमी मडगांव हेल्प केलें तशें करून हे पाटी आमकां वास्को कोचें. कित्याक आमकां वास्को 8,500 घेता. हिंगा सॉरी मडगांव 8.5 गेल्ले 6.5 गेले डिस्कावंट करून अशें करून आमी जगोण. आनी हांव मागोता हिंगाचो आमचो मिनिस्टर आहा तो तुमी आमकां हेल्प केला ते भाशेन वास्को हेल्प करचें म्हणून. Erminia Castania and I am from Kurdori. So हांव काम करपा लागल्या जायतीं वर्सां जालीं आनी फेरये पासून आमी सगळे फेरये भोंवताय. केन्ना वयर सकयल जाता पूण आतां पयलीं भशेन आमकां जायना. फेरयेंतलें गिराक जायना कांय ना. आनी आमी होममेड सगळो वेपार आमी घरा कडेन करताय. आनी सगळीं आतां म्हारगाय जाल ते भाशेन आमकां कांय प्रॉफिट आमून नाय. हाडपा आहाय दवरपा आहाय दुदाचे सगळे हे कारण आमचो चड कांय फायदो कांय जायना. पूण तेरू फुड्यार आमी येताय कित्याक आमगे भुरग्यांक चड इंट्रस्ट ना कार्पेंट्रीचो. सो भुरग्यांक ना म्हणटरी ती आमी सांबाळटाय. सो आमकां सपोर्ट जावप, कोणाचो तरी सपोर्ट जाय आमकां हे आनी बिझनेस आमी मुखार व्हरपाक. आमी ते सकयल दवरपा दिनाय. आमकां बरें देखूनाय जाल्या पासून आमी आनी मुखार पूण एक पाट वयर सकयल जाता. पूण इतलेंय मागोता आमकां हे बिझनेस आनी काबार जायना तशी तुमी आमकां हेल्प करतो आनी आमी सदां आसतलीं पिने. वास्कोकारां लागीं आनी जे सप्तक जेंकां जे लोकांक खबर आसा त्या लोकां लागीं मागता, त्या गोंयच्या लोकां लागीं मागता की कोणाक फर्निचर घेवपाची जर आवड आसा आनी कोणाक गरज आसा तेणी वास्को सप्तकान येवचें. आमचे प्रत्येक वरायटी लागलेली आसा हांगा. सोफा, डायनिंग टेबल, बेड सगळे वस्तू फर्निचराचे सगळे वुडन वर्क आसा, स्टील वर्क आसा, सगळे आसा. कोणाक गरज आसा तेणी फेरयेन येवचें आनी आमी 4-5 दीस हांगा आसतले आनी तेचो सप्तकाचे फेरयेचो लाभ घेवचो.